Residents of ShantinagarKhorliMapusa have raised their serious concerns over the electricity pole behind a house which is in critical condition. The residents said that they have been complaining about the same and have requested to replace the electricity pole multiple times, but nothing has been done till today in spite of authorities' promises. As the electricity pole imposes danger, the residents have urged that the concerned authorities should immediately replace the electricity pole with immediate effect before any tragedy. आता आम्ही खोल्ले येयल्ले आसा शांतीनगर. आता माझ्या हातीन एक पेपर आसा जे आम्ही इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाक दिल्ले. डेटेड आसा हेजे 9/2/2023. हेजे मागीर आम्ही रिवोक करपाक एक 15 दिसाचे 20 दिसाचे पयलीं गेल्ले आमी ते. थंयचो ऑफिसरान सांगलो आमकां की आमी हेजे टेंडर काडला, आमी फंड्साचे वेट करता, काडटकूच आमी रिप्लेस करतले. कितें प्रॉब्लेम आता मेन प्रॉब्लेम आसा हे इलेक्ट्रिक पोल. आता इलेक्ट्रिक पोलाक पळयात, एक खूप जुनो पोल आणि हेका स्ट्रेंथ जितके आसूंक जाय न्हू पोलाक ते स्ट्रेंथ ना. मनीस येयले, इन्स्पेक्शनूय केले इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाचे. आता हांव नको इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट कितें वेट करता, वो कामो पडोंक जाय घराचेर, कोणी मरोंक जाय, कोणाक आनीक कितें जावंक जाय म्हणून ते वेट करता. या हांकां पयशे पावना. युनिट तर हर 2 महिन्यान 3 महिन्यान युनिट वाडटा इलेक्ट्रिकाचे. आता हेजे एक्शन कित्याक घेवंक ना. हांव विचारता, इंजिनियरान म्हाका सांगलेले एक 15-20 दिसाचे पयलीं की आमी जाले आमचे सगळे फायनल जाले, आता फंड्स येतले आमी पयलीं ते काम करता. हे एकूय खांबो ना. ते स्वता म्हाका सांगले इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान की आनीक एक 4-5 खांबे आनीक आसा म्हणून. आता इतके जाणूंक सोकूनय ते एक एक्शन घेयना. म्हजें नांव तेजश्री. पयलीं पप्पान 10 वर्सां पयलीं एकदां घातलेली कंप्लेंट, मागीर तेंचो कांयच रिस्पॉन्स ना. मागीर आमी रावली येतले म्हणून कोणूच येवना म्हणून मागीर परत हांव गेले पप्पान म्हाका सांगलें तो पडटलोच म्हणून हांव मागीर गेलें. हांवें हे लेटर बीन केलें. हांव डिझास्टर मॅनेजमेंटानूच काम करता, सो हांवें सगळे मॅडमीक विचरून सगळे कलेक्टरानूय दिले आनी प्लस इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आनी मामलेदारानूय दिले. पूण तेंच्यांनी येता म्हटलें पळोवन गेले, घालता म्हटलें. ते कितें सांगपा लागलो कॉन्ट्रॅक्टर येवपाक रेडी ना, कित्याक हांगासून हाडपाक जागो ना, अशें रिजनां सांगपा लागले. मागीर आमी तांकां सांगलें पडलो घरार पडलो जाल्यार मागीर कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली. इवन हांवें इंजिनियरा कडेन चॅटींग सुद्दां केली. तो सांगता अशें तशें हें करता आनी फक्त रिजनाच दिता आनी कांयच सांगिना. घालतले पेटिशन धाडला करता आनी फुडले कांय रिस्पॉन्सूच दिना. सो आतां तो खांबो तसोच आहा. ते खांब्याची सारकी हें जाल्ली आसा सध्या. हय, पडपाचोच आसा तो खांबो आनी पडलो जाल्यार सारको घरारूच पडटलो तो. आनी ही लायनूय तुमच्या घरा वयरसून आहा. हय. सो आतां तो म्हणटा करता म्हणटा. मॅडम सुद्दां उलयली तेंच्या कडेन पूण ते कांयच रिस्पॉन्सूच घेयना. ते रिस्पॉन्सूच दिना कांय खांब्याचे. प्रकाश गडेकर फॉर हेरल्ड TV.